कोत्त्यांचे कितें दिसत तुमकां सोळपाटेल आतां हें हांवें केलां मागीर टेस्ट नाजरेत येयली म्हणटरी सांगतो न्हू सारकें जालें जाल्यार मागीर दुसरे पाट मागीर हांव घालतलें रेसिपी कितें करून कोत्तें चोयता. हाय, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. कशें आहाय सगळीं? हांव आज बरें. हांव समजता तुमी बरीं आहाय म्हूण. आयज हांवें पयलीं हांवें शिंवलें एक टॉप शिंवलें आनी हें केलें आनी सारकें बार जाता हें थंय रांदपा येयलां. गॅसीचेर रायस आहा आनी हें थंय दिसती पडटा हें थंय हें आहा सोरपाटेल करपा दवरलां. सोरपाटेल करून दवरलां हें थंय गॅसीचेर. मागीर दाखयता टेस्ट कितें जालो तो मागीर तो हजबंड म्हणटरी सांगतलो केस लागत तो. आनी मागीर केन्ना एक दिसत म्हाका रेसिपी घालूंक पूण पयलीं परफेक्ट जावपा जाय न्हू रेसिपी घातलो जाल्यार. आनी आतां चोया तो कितें सांगत तो. ओके. आनी हें थंय इंडक्शनाचेर रायस दवरला. चोय थंय रायस सदां हांव लेटू कोत्ता रायस म्हगेलो कित्याक लागून तें जाणा पयलें रांदपा तरी बसोलें न्ही म्हगे स्टिचींग जायना तेका लागून हांव कितें कोत्ता पयलीं म्हगे स्टिचींग कोत्ता आनी मागीर रांदपा येता. आयज हांवें ड्रेस बा काडो सगळें काडें आनी म्हगे पयलीं शिंवपाक गेलें म्हगे म्हळ्यार म्हगेलें शिंवपाक मांडे हांव कोण्णालें हें गायना आनी म्हाका नायी बीन म्हळ्यार आय एम हॅप्पी. कितें बूक थोडें तें सदां तेंच म्हणटा तुमकां देवाची कृपा ब्लेसींग. आनी एक दीस हांव तुमकां रोज कुकीज दाखयतलें. चोय आयज हांव कोत्ता येते हेजेरी काट केल्याय इल्लेशें कोत्ता मागीर दाखयता तुमकां फ्राय कोत्ता आनी. चोय हांवें बिस्कीट केल्याय त्यो बऱ्यो जाल्याय म्हूण हांवें केल्याय आनी बऱ्यो कुरू जाताय म्हूण खायल्यो आनी आतां थोड्यो उरल्याय ते बाये खावपाक. बऱ्यो जाल्याय सारक्यो अशें करून. चोय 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 हेजें चोय बरें येयलां. चोय न्हू बरें येयलां सारकें. हाय एवरीवन, कशें आहाय सगळीं? आनी सांग मगे आयज सोरपाटेल केशें जालें तें. बरें जालां. पापा वय सांगोता बरें जालें सोरपाटेल. वचपा आहलें. हें थंय मगे बाय जेवता. हें थंय तें जेवता न्ही तें जेवता थिंगा न्ही हांव मातशें बसोन रावता. हांव पयलीं जेवता. हांव बसोता तेंचे बोगलेकूच तें जेवता तेन्नाच. आनी हेका लागोन म्हाका सदां संवय ती जेवता आसतना हांव पयलीं जेवल्यार लेगीत तेजे नाजरेता बोगल्या लेगीत टेबलाचेर बसोन रावता म्हणजे तेमकां एकट्या सोडना हांव. आनी येतोय त्यो बिस्कीट केल्याय त्यो तुमकां दाखयता. बऱ्यो जावन येयल्याय आनी त्यो म्हाका आतां खावपा दिसताय बिस्त्योच जेवल म्हळ्यार लेगीत. च्या पिलें आनी च्यायेक सोरपाटेल खायलें. ब्रेड आहलो न्ही सो ब्रेडान ब्रेड बडोवन खायलो सोरपाटेल आनी शियेणी न्ही ब्रेड आनी सोरपाटेल खायलां आनी बिस्कीटूय खायलें आनी करपा न्ही गाय तेका त्यो बऱ्यो लागल्यो आनी करपा न्ही गाय म्हणपा लागलें. ओके हो ब्लॉग हिंगा एंड कोत्ता. तेगे स्टडी घेता मातशी आनी हिंगा शिंवताय बी. ओके मागीर मेळया नेक्स्ट ब्लॉगान. मोग आसूं. बाय.